Good morning friends and welcome back to our channel. Kesha is okay. I know Bori. Ami hi Bori. In Skyland say hi. Hi family say. Hi. How are you? Ask how are you? How are you good mare? तो हेडो पडलो हा तर स्टँड घेऊन आणि आता बसलाय चा पिवपा आणि फ्लॉसीन पराठा भाजलाय म्हणजे आणि ही कोडी कालची हेजी कुल्ल्यांक कोड केलो न्हू ती उरली थोडी सो ती हाया म्हणली सकाळ फुडें ब्रेकफास्टा बारा आनी फ्लॉसी किचन आहा चाव करता मिसता म्हाका चाव घायले तेणें तें तें करता आसतलें आनी वॉल्स्टा न्हिदलो आहा आयज धाडूना तेका स्कुलाक कित्याक रातभर चड होंकली मात तेका काल राती खबर तितली मारूं ना बट मारताली ते दिवसा न्हीद जायना आतां सद्या न्हिदलो तो सकाळ फुडें न्हीद पडटा मातशें राती न्हीद पडना आनी आज दी म्हणल्यार आयजूय धाडूना हयचोय आयज केस आहा तो मागीर हालबी घोडे धाडटा तेका आनी स्कायलान खेळटा आपूण एकलो न्हू गो कितें करता हां स्कायलाना दोळ्याचे मातशे तांबडे जालो तशें आय अजून रेश हें जालें तेगेली हां तेणें हें गायलो हेचें वनी गायलो हेचें फाटल्यान दिशी ती दाखय म्हणटा लूक लूक करून हेचें ओके नायस ओके सो आतां आमी पिताय च्या आनी मागीर मेळटा आनी आतां आमी च्या बी पीन जाली आनी आतां इथे भायर ते काल शॉपिंगाक गेलो नासलो न्हू आतां शॉपिंगाक वयताय आनी हांवें म्हगे दुसरी जॅकेट काडला भायर चडशी पडल्यार काडटी हांव सो आतां मातशें थंडाय जालो न्हू सो ताका लागून ही काडया म्हणली आनी हेचोय होल्स्टर जालो उरलो रेडी दीस कायलो आनी हेचें फ्लसी फॅमिली कशी आहे तुम सगळी आहे ना बरी काल वत मसाले मागीर रोकडे मागीर सांज माहिती जाल म्हणटा रोकडे काडूंक जाता न्हू मागीर म्हणटा काडूंक जालो आतां न्हू काय म्हणटा आतां या म्हणटा काय होल्स्टर तेसो आहा समरा हे तशें घेवन वयताय ताका नाजाल्यार जावपाना तेशें इथं वयताय भायर टेस्को आनी हो एक्सचेंज करूंक जायो हो सोडा स्ट्रीम तेजो सिलिंडर CO2 सो तो काबार जालो हा तो एक्सचेंज करपाक जाय ओके सो मागीर मेळटाय आनी आतां आमी पावली टेस्को आमना टेस्को हिंगा हेडींग येताय टेस्को एक्स्ट्रा आहा थिंग येताय तें लागीं आनी थंय स्कायलान आनी वयताय मागीर तुमकां भितर वचून दाखयता आनी आमी टेस्को भितर पावली आनी हांव तुमकां दाखयता टेस्को बरें डेकोरेशन केलो आहा क्रिसमसा डेकोरेशन बरें दिसता चोवपाक इवन चॉकलेट्स लेगीत आहाय तेंगे येयलेले हेचें डेकोरेशन येयलो आहा चोय बरें येयलो आहा ह्या पाटी आनी वचय शॉपिंगा येयले जाल्यार सदां आपूण घेन वचपा सोदता ट्रॉली व्हडलो नट क्रॅकर आनी स्मॉल आहा रेड कलर बरें येयलो ह्या पेटी थंय क्रेजी जाताय सारकें चोवपाक क्रेजी जाता सा चल म्हणटरी घेयन दिसता क्रिसमस फादर काड हे क्रिसमस ट्री काडला आनी वचो सोडूंक या आपण
आपूण घेवन वचो चोय चोय तसो कोत्तो सॉरी ओके क्रिसमस ट्री दवरलो आहाय तेमी सो ह्या भाशेन हे आहा हिंगा सो खंयचे भाशेन आहाय ते क्रिसमस ट्री तेम डिस्प्ले घालून दवरलो आहा हिंगा चार भाशे आहाय तेंगे क्रिसमस ट्री आनी हांवें थिंग इशे येयलो आहा कित्याक पयर वॉल्टरागे कामां टिफीन फुटलो न्हू ताका म्हळ्यार टिफीन चोय म्हूण चोयता आहा इशी होल्ड टायट मेळ्ळें अशें येतो रे तो सो काचेचें घेता तेका हांव प्लास्टीक ती मागीर घेन मागीर हें जाताय काळेशें तें काची गेल्यार मातशें धुपा बीन बऱ्या पडटाय सो बरें केलें तें मी डेकोरेशन भुरग्यां रूप लेगीत बरो येयला चोय थंय स्कायलायनान वॉलस्टारा कितें मेळटा जाल्यार आनी थंय स्कायलायना आमी जॅकेट चोयताय आनी ताका हेचो गायला थंय सो ताका जॅकेट ताका सारकी जाली काडलो ती परफेक्ट मातशें ओडू घेयल ताका आनी टेस्कोन जालें आमगेलें शॉपिंग आनी स्कायलायनान मस्तीपण केली खूब मस्ती केलाय तेणें आतां आमी वयताय सिरा मागीर वयतलीं घरा सिरा सो ना तेणें तेगेलो हें घेवपाक जाय सोडा सिलिंडर सोडा सिलिंडर हाडपा वयतलीं आज आर्गोजा सो टेस्को आमी चड करून गेलोले तांदळा लागून सो तांदूळ मेळो नाय आनी आतां आमी वयताय सिरा वयचेना पयलीं वॉल्टा येयलीं पेट्रोल घालपाक पेट्रोल घालता म्हळ्यार पेट्रोल ना म्हणटालो गाडयां आनी वॉलस्टॉवाचूय बसून आहा मुखार आनी सद्या वॉल्टा घालता न्हू पेट्रोल सो येयला म्हजी बरी वचय अशें हॅलो फ्रेंड्स काय हॅलो फॅमिली कितें म्हणटाय तोंडांतले हात काड म्हणटाय ना रे पेट्रोल घालून जालें म्हणटरी ताका सिटाचेर बसयतले आतां आमी हेजा येयला हेजा वयता वॉल्टर मास हाडपाक आनी आमी येयल्या मातालेना सो मातालेना कितें शॉपिंग करतले मागीर तें म्हणल्यार वॉल्टर आपूण खंय मास घेवन येता म्हणटा ना जाल्यार लेट जाता न्हू हेजा सावन मागीर वयता आमी सिरा ओके आनी वचून वॉल्स्टर दाखयता तुमकां मातालेना कितें बरें आहा जाल्यार हय आनी वचून वॉल्टर आतां वयतींग सावन क्रिसमसा दिसती पडटलें हांगा जावं डेकोरेशन बरो येयला जंपर अशें बरो येयलचो जंपर व्हडल्यां तशें भुरग्यांकूय येयले सगळें रेड रेड वॉल्स्टरा म्हाका एक पेंट घेवपाक जाय स्कूल तेका रोखडी घेताय ती पेंट रोखडी टायट जाताय पयर घेता थिंगा आहा रोखडें टायट जाता म्हणपा लागलो चोय ताका पेंट मेळटा जाल्यार आनी हेचो क्रिसमसा डेको वेट बाबा बरें जाय नो टचिंग रोखडो हात लावपा वयता स्कायलान बाब तूं हातलें ना तूं हातलेलो मागीर तोच हात लावपा येतलो बरें येयले क्रिसमसा प्लेट्स बीन चोय आमगे घरा कितल्यो आहाय
म्हाका अशें करून बऱ्यो दिसताय. ना नो टचिंग, कम ओके. बरें येता क्रिसमसाक. बिग लॉलीपॉप दाखयता. नो टचिंग. बिग लॉलीपॉप. या बिग लॉलीपॉप. नो टचिंग. बाबा. या मी टू. वॉल्स्टर गिरेला. Come. Look this side. Both of you. Come. Yeah. Not donuts. So. Deco. घरातलं. It's a star hammeringa. The star hainga. It has to light up because. Not that one. I'm telling this. Look, this one up have that one. Oh, this. Oh, but it is star hai, but the half piece. Yeah, hai mada half piece santi. One side. So. And it's made out of metal. And shoes. Last time I'm Papa ke Baiti Makode shoes gele black color. It's asle. आणि आमगे मातालेनाकूय जालें काम आनी आतां वयताय सिराक. सिरा म्हळ्यार हेज आहा तें सिराक. सो हांव पयलीं गेलो हाय थिंगा. जालें सगलें. ऑल्स्ट्रा मेळ्ळा एक पॅन्ट बट ताका जाय तसो मेळ्ळो ना. या आतां घेयला सायज मेळ्ळा. एक सायज ऑडू घेयला आतां चोवपाचें हें कितलें म्हणल्यार जाता तें ताका आतां. ओके. सो मागीर मेळटा तुमकां सिरा वचोन. सो आरगोजा वचोन ना वॉल्ट्रान सोडा सिलिंडर हाडलो आनी आतां मेले सिरा थोडो बाजार कोत्ताय न्हू वयताय मागीर. चोयता कितें घेवपा तें. सो आनी आमी येयलीं वचोन शॉपिंगासन. आतां आमी थंय चल्लय आनी हांवें सामोसा हाडलेले सिरासन. आनी वचय तो सिरासन हाडलो सामोसा खाता. वचय सामोसा खाता. हांगा बीन कांय काडूं नाय. आनी चय सो न्हिदता तो गाडयान न्हिदतालो. मागीर म्हळ्यार आतां म्हळ्यार ऑलरेडी टायम जालो आहा. सो आतां न्हिदल्यान मागीर उठपाना बेगीन वयता आनी सोमतें न्हिदपा हें कोता म्हण. आनी म्हाकाय बीन येतशें कितें रातीन जायना सारकी न्हीद न्हू. थोडे बीन जाताय चामडेच. फर्स्ट टायम मातशें जार जालो कित्याक ताका थंडेचें जायना आहलो न्हू. तरी पसन कितें करपाचें घेवन वचोंक पडटा न्हू. सो ताका घेवन गेलीं. काना बीन हें कोन्न घेवन गेलो ताका पॅक कोन्न. टायर्ड जालो म्हणटालो. ते दिशी तांकां च्या करून दिता आनी हाडला चड सामान. आसोन जाग्यार दवरपाक जाय सामान. आनी थोडेशें रांदपाक जाय म्हाका. थोडेशें म्हळ्यार चोयता कितें कर म्हूण सांगता तो. चय शो हूंय कर्ड हाडले ते दाखय.
रांदपाक जाय म्हणल्यार चयता पुलाव आनी तेणें मांस हाडलो आहा दुकराचें आनी शो नुडल्स चोय पोत्यांतली कितरे तें कितरे सो हांव सगळें आमगे चेंज बीन कोत्ता आनी जाग्यार दवरता आनी मागीर मेळटा चोयता कितें सांगता जेवणाचें आनी च्याई कितें कोर म्हणटा आनी हेचो आम पावून न्हू सो हांवें जालें च्यायको कितें कोर गाय म्हूण सो म्हणपा लागलो च्या कांय कोन्न नाका म्हणपा लागलो सो म्हगे ना गोबी मंचुरियन आहा सो चयता गोबी मंचुरियन तो म्हाका सपोज टायम मेळ्ळो जाल्यार हांव तुमकां ती शेअर करतलें नाच जाल्यार चयता मागीर दुसरे फावटी केन्ना आनी हेचो पुलाव दवरून गेलो हेचो पुलाव मगे शिजता आनी वॉल्टान मांस हाडलो न्हू सो हांवें हेचो तेका मीठ आनी कांदो आनी मसाला लायन सद्या मातशें दवरलो आहा तें मीठ लागों जाय न्हू अशें म्हूण सो हांव मागीर आख्खें मिक्स करतलें आनी मागीर शिजोवन दवरतलें सो हांवें मगे दुकरा मसाला कोडी रेसिपी ना हांवें पयलीं मगे विडियो शेअर केलो आहा ओके आनी इवन मगे पुलाव लेगीत हांव कितको करता शेअर केलो आहा पयलीं विडियो आनी मागीर म्हणपा लागलो बाब म्हणपा लागलो आपणे ना मामा नुडल्स कोन्न दी म्हणून सो नुडल्स म्हणपा लागलो म्हळ्यार बेश्टी कोन्न दी बॉयल कोन्न दिवं रे म्हूण मागीर ना म्हणपा लागलो आपूण आपण्या त्या भाशेन कोर म्हूण सो हांवें म्हळें बरें कोत्ता सो त्या निमित्तान ना म्हाका ना ही 2 मिनट मॅगी शेअर करूं मेळटा कित्याक म्हाका ना एक मगे सबस्क्रायबरान ना सांगलोली जेन्ना तूं कितकोन कोत्ता नुडल्स न्हू हांव कितकोन कोत्ता त्या भाशेन शेअर कर म्हूण सो ना आयज हांव ना शेअर करतलें आनी कितकोन कोत्ता सो इजी आं व्हडली चड कांयच लागना सो दाखयता तुमकां कितकोन हांव कोत्ता तें सो ही मगे चड करून मेन मगे सबस्क्रायबरान सांगलो म्हूण एक्चुअली कोत्तो म्हूण आहलोलें कोरपा पावोंकू ना सगळीं बोन्ना जालीं आनी करूंक पावना पूण आयज बाब म्हणपा लागलो आपल्यार रूच येयल म्हूण सो कोत्ता काय म्हूण म्हळ्यार बरें तेगे निमित्तान आयज मगे सबस्क्रायबरां शेअर करूं मेळटलीं सो आयज हांव दाखयता सो हिंगा ना येस ओके गो सीट गो सो हिंगा ना 2 नुडल्सा पॅकेट घेयलो हाय तुमच्यान दुसरी भाशेन फ्लेवर आहा जाल्यार लेगीत घेवपाचो बट ना मातशें स्पायसी घेयलो न्हू जाल्यार बरें लागता खावपाक ते दुसरी हें आहा चिकन म्हूण आहा चोय तें घेयल्यार ना म्हाका तितली टेस्ट बरो येना तें कित्याक तें गोड न्हू सो मातशी स्पायसी आहल्यार हांव ते भाशेन कोत्ता न्हू जाल्यार सगळें एक बीन कान करता जाल्यार हांव हें यूज कोत्ता कित्याक हेज मातशें टेस्ट मातशें डिफरंटूय येता सो ना हांवें ना 2 घेता ओके सो हांव दाखयता तुमकां बाब बीन म्हाका सांगता न्हू मामा नुडल्स कोर बीन म्हणल्यार न्हू तेशें कोन्न जाल्यार तो म्हणटा मामा एग नुडल्स सो तितून एग वयता न्हू तेका लागून तो म्हणटा मामा एग नुडल्स कोत्तो काय म्हूण सो तेजें नांव बीन म्हाका खबर ना बट हांव म्हणटाय तेका एग नुडल्स कोर काय म्हूण सो तुमकां दाखयता ते एग नुडल्सांक कितें लागता ते सो व्हडलेशें कांय लागनाय मॅगी घेयलां नुडल्स मॅगीची कांदो बारीक चॉप करून गेला आनी टोमॅटो बारीक चॉप करून गेला आनी कोरिएंडर सो ना हांव बॉयल करून घेता पयलीं उदका क्वॉन्टिटी थोडी घेवपाची सो हितून कोत्ता जाल्यार उदक चड घेवपा ना सो सगळें ड्राय करून घेवपा जाय उदक दाखयता तुमकां हांव कशें करून तें आनी हेचें मागीर उदक दवरलो शिजोवंक सो हांव तितून घालता नुडल्स 2 पॅकेटां सो ना तुमना एकू पॅकेटान नुडल्सां कोत्ताय न्हू जाल्यार हो मसाला आहा न्हू हाफ हितून घालपाचें आनी हाफ तूं जेन्ना तें कांदो टोमाट फ्राय कोत्ता न्हू तेदोन घालपाचो हितून चड लेगीत कांय जाल्यार लेगीत कोत्ता येता सो आतां हांव 2 पॅकेटां कोत्ता न्हू सो म्हाका 2 मसाला मेळटाय न्हू सो तेका लागून हांव एक आख्खें फूल मसाला पॅकेट हांव हितूंगान घेता सो तुमकां जाय जाल्यार मोण लेगीत घालून जाता नाजाल्यार फूल लेगीत घालून जाता तुमकां कितकोन घालता प्रमाणे सो पूण उदक चड घालपाक जायना ओके
सो तितून हांवें इल्लेशें उदक घालून घेता. तूं म्हणचे नुडल्स खूब आहा आनी मागीर हें उदक थोडें कित्याक हें काय म्हूण सो ना बट हें मातशें आतां हें आहाय म्हूण तें तशें दिसता तुमकां एक पाटें बॉयल जालें न्हू मोव जालें म्हणटरी न्हू आपशें हें जावन बारीक जातलें. सो तितून उदका इनफ तें उदक इनफ जातलें. ओके तशें करून हें जालें म्हणटरी सो हें बॉयल जावन दी. तेन्ना म्हळ्यार हांव म्हगेलें कांदो टोमाट फ्राय करून घेता. सो ही मगे कायल तापली सो हांव तितून तेल घालता. सो हांव ना तें बॉयल हे नॉर्मल नुडल्स बॉयल कोत्ता तेन्ना हांव तितून कांय घायना ना म्हूण तेल बीन कांय घायना. ओके सो तुमकां जाय तें तेल बीन जाय जाल्यार तुमच्यान घालूंक जाता बट हांव तितून घायना. सो हे बॉयल येतचें तांकां सो एक पाटी बॉयल येयलें तशें मागीर तेशें करून हें भितर आपशें हें जायन वयताय. ओके सो नाकाय मागीर नुडल्स तशें वयल्यान आहाय म्हूण आनी एक पट्टें मातशें अशें करून हें जालें म्हणटकीर बरें मिक्स करून घे कित्याक तो मसालो सगळ्याक हें जावपा जाय न्हू. उदक आहा तें सामकें आटोवपाचें उदक आनी भायर मारपा न्हू ना सेपरेट काडून दवरपा न्हू. ओके ना तितून मसालो आहा न्हू तितूंक तो आख्खो मसाल्यांक सगळी हें जावपा जाय तें. सो हें बॉयल जावन दी आतां आनी मगे हिंगा कायल तापली सो हांव तितून घालता कांदो. कांदो मातशें बरो फ्राय जावन दी ना म्हूण गोल्डन फ्राय जावपा नाका जस्ट बेश्टें मातशें फ्राय जाल्यार पुरतो. आनी अशें मगे नुडल्सां खरखतेलचें सगळें मिक्स जावचें तितून सो मगे तितून उदकूय बीन चड नाचें सो तितून तें शिजोवन येतलें. मिडियम फ्राय करून जालें म्हणटरी तितून हांव घालतलें टोमाट बारीक चॉप केलेलें. सो मागीर तें मिक्स करून घेया. सो आनी मगे अशें नुडल्स बॉयल जावचे सो ते मगे उदक सगळें हांवें ड्राय करून घेयलें. सो मातशें लागताय तें हां कित्याक तें उदक ड्राय जाता न्हू सो ताका लागून मातशें चाळ मारीत रावपाक जायो. आनी हांव मगे नुडल्सां गॅस ऑफ करता. आनी मातशें चाळ मारून घेता कांदो टोमाट. सो हें मातशें मगेलें फ्राय जालें. असो मॅगी मसालो आहलो न्हू सो हांव ना तो आख्खो तितून एड करता. सो ना तो मसालो घाल म्हणटरी ना मातशें ना कायल ना लागता पोंदा. ओके सो ना तुमचे थोडें मातशें स्लो कराय मिडियम फ्लेमीचेर दवराय आनी मातशें चाळ माराय ना जाल्यार अशें करून लागता. ओके सो मागीर हें मातशें सगळें मिक्स करून जालें म्हणटरी न्हू तितून घालपाचें तांतीं. सो हेचेर हांवें 2 तांतीं घेयल्याय. तुमच्यान जाय जाल्यार तुमकां आनी जाय जाल्यार लेगीत घेवपाक जाता बट हांव 2 घेता सद्या. चड कोत्ता जालें न्हू जाल्यार हांव 4 यूज करता. सो 4 पॅकेटां केलें जाल्यार हांव 4 यूज करता. सद्या हांवें 2 घेयल्याय न्हू म्हणटरी हांव 2 घेवन हें करता तांतीं आनी मागीर सारकें मिक्स करून घेवपाचें सगळें सेम लायक भुर्जी करनाय तशें करून करपाचें सारकें. सो हितून मागीर तो मसालो घाल जाल्यार मीठ बीन कांय गरज ना तेजेरूच टेस्ट येता. आनी प्लस तुगेलो तुवें हितून घायलो आहा न्हू बॉयल कोत्ता दोना सो फूल जाता. सो हें बरें करून मिक्स करून घेवपाचें आनी मातशें अशें करून हें करून घेवपाचें बारीक टायप अशें. सो अशें करून सो कित्याक मागीर मिक्स कोत्ता तेन्ना मातशें बरें जाता न्हू नुडल्स घाल म्हणटरीच. सो मागीर हांव घालता तितून बारीक चॉप करून
कट करून दवरलेली कोरिएंडर. सो कोरिएंडर घायना जाल्यार बरें दिसना आनी बरी बीन लागना. सो हें फ्राय जालें न्हू तशें मागीर हेचो नूडल्स बॉयल केलो आसलो न्हू ते तितून घालून घेवपाचे. सो गॅस स्लो फ्लेमीचेर दवरपाचें आं. आनी ते घाल म्हणटरी मागीर ते बरें मिक्स करून घेया. मागीर तुमगेली गॅस ऑफ करपाक जाता आनी बरें मिक्स करून घेया तितून. कायल्यान नूडल्स वयलाय न्हू सो तो नूडल्स मागता आपल्याक नूडल्स जाय म्हण. We're giving. सो हें बरें मिक्स करून घेवपाचें. सो हांव दोनी मिक्स करता जाल्यार ना दोनी गार्फ घेता आनी ह्या भाशेन ते मिक्स करून घेता. सो बरें मिक्स जावन येता ते मागीर. Okay, go. Go, Baba, bring him. Go. सो अशें करून हांव बरें मिक्स करून घेता ते. सो सारकी तितून भितर मिक्स जाता. केन्ना जाल्यार बेश्टें हें केलें जाल्यार तेजे वयल्यान तांती तितून सायडीन उरता. आनी हिंग जाल मगे मिक्स करून आतां रेडी टू ईट. तेजे विशीं मागीर कोरिएंडर घालपाची. आनी हेचो मिगेले नूडल्स 2 मिनट नूडल्स रेडी. सो येना मिगेले जेवणा बीन मातशें लेट जालो हुंयसून. सो मगे जेवणा लेट जाला करपा टायम आहा जेवणा. सो हांव ना हें कोत्ताय आनी आमी खाताय. सो बरें लागता फास्ट जाता. इंग्रिडियंट बीन चड नाय न्हू तेका लागोन. सो तेका लागोन सो वॉल्स्टा एन्जॉय कोत्ता आनी हांव मागीर मेळटा तुमकां. सो आनी असोय थोडो वॉटर आर्गोजा गेलो न्हू. आर्गोजा सावन मागीर वचोय तेणें सोडा मिशना सिलिंडर हाडला. एक्सचेंज करून हाडला. सो एक्सचेंज करून 15 पावंड पडटा. सो आयज घोडे म्हाका लिंबू सोडा मेळत. ओके चोयता कितें कोत्ताय आतां हें केलें न्हू गोबी मंचुरियन कोन्न दिलें न्हू विचारता कोन्न दिता काय म्हूण. ए हॅलो मिस्टर सोडा येता सिलिंडर म्हाका लिंबू सोडा मेळटा आयज ना हय म्हणल्यार हय. ओके सो मेळटली. आनी तुमी चोयला आसता न्हू हांवें नूडल्स केलो ते. सो तेन्ना मातशें ना गरम खायल्यार बरें लागताय. सो केलें म्हणटा रोखडे खावपाक जाय ते. आनी हेचोय आमगेले एकल्यांक आयज एक रेसिपी आहलोली. एकल्याक जाय आहलोले नूडल्स एग नूडल्स आनी एकल्याक जाय आहलोले गोबी मंचुरियन. सो म्हाका गोबी आहलो न्हू सो तेजे हांवें गोबी मंचुरियन केलें. आनी हेचोय दोगांय बसून खाता हेचोय. आनी हेचो गोबी मंचुरियन काबार केलें तेमी. केस जालें वॉटर गोबी मंचुरियन. यम्मी से गोबी मंचुरियन बरी जाली ते गेली. हांवें करूं लायलो तेका. हांवें प्लेट बंद हाडली हांवें काबार केली. ओके आनी ते लेट पावलें व्हिडियो काडून. मुगे पोटा भूक लागली. आयज जेवण हांवें तें रावयलें ते लेट जालो थिंगसून येता म्हणल्यार ताका लागून मागीर हांवें. पूण तेका चाललोलें आनी नूडल्स खाता काय म्हूण तेन्ना ना मसाला कित्याक तेका खावपाक जाय न्हू. तेगे तशें तें कितें तर तेका रूच आहली न्हू जाल्यार ती पयली रेसिपी हें खायना तो रेसिपी न्हू सॉरी कितें केलें तें खायना. पका करून खाता आतां. बरी जाली ते गेली. रेसिपी शेअर केली ना कित्याक म्हाका मातशें ओगोच जालो सगळें कोत्ता आनी रांदपाकूच जाय आहलो न्हू. सो नेक्स्ट टायम हांव केन्ना कोत जाल्यार मागीर हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें. ओके आनी ना हांवें ना ही ना रेसिपी ना पयलीं ना केलोली. सो तें म्हणपा लागलें आपणें शेअर कोर म्हूण. सो मागीर हांवें शेअर केली. सो तेगेलो एक चॅनल आहा तेगे चॅनलार नांव आहा प्रियाज लिटल वर्ल्ड. आनी तुमी ज्या भाशेन म्हाका सपोर्ट कोत्ताय न्हू तेकाय बीन कोराय. ते म्हाका मोग दाखयताय तशें करून तेकाय बीन दाखयाय. आनी हय जालें आयज दीस असो गेलो आमगेलो. आनी हय हांव मुगे व्हिडिओ एंड कोत्ता हिंगाच. सो तुमकां तो आयज मुगे व्हिडिओ लायक जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्राइब माय चॅनल. टील देन टेक केअर बाय बाय. सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ. मोग आसती.